त्या दिसांनी ज्या भाशेन मायनिंगाचो विशय जालो आनी स्पेशली तुमच्या हितून एक टेंपला कडेन ते मायनिंगाचें जालें ते कितें डिस्कशन जालें कितें जालां पळय इश्यू जो एक आसलो तो आमचो सगळ्यात पयलीं तुमकां खबर आसा की मायनींग लीज एरियेन आमची घरां आनी देवळां आसा सो ती काडपाक जाय आमी म्हणून लास्ट टायम हांव असेंब्लीन क्वेश्चन काडलेलो आनी फ्लोर ऑफ द हावस आमच्या मुख्यमंत्र्यान आमकां हायकोर्टा मार्फत एफिडेवीट दिता म्हणून सांगलेलें की ही घरां आनी जी देवळां आसत तांकां आमी काय हात लावचे ना. आतां लांबगांव म्हणटात थंय देवळां देखीक कितें तरी थंयसर म्हणजे ते काम करतात आनी ते उदकाचो हो इश्यू आसलो कंपनीच्या ऑफिसरांक सांगला पूण सद्या तरी थंयसर काय असो मेजर प्रॉब्लेम ना. पण आमच्या लोकांचो अजुनूय आसा की ती घरां आनी देवळां तांच्यांनी हें करपा जाय भायर काडपा जाय हाचेर आमी ठाम आसात तुका. सर पूण भायर काडटा आसतना तितलीच एरिया ओ इट वील बी विथ अ सेटबॅक एंड एवरीथींग बिकॉज तूं तितल्यात तेकोन बफर झोन बा आसतलो कितें डेफिनेटली भायर काडटा तितलीच एरिया काडून जावचें ना. देर हॅज टू बी बफर झोन नाजाल्यार कितें जातलें आज पावसान बी तें उदक बी साचून जर ते देवळांनी वचत किंवा घरांनी वचत जाल्यार त्रास जाता. मेन म्हणजे कशें आसा लीज एरियांनी घरां देवळां आसत आनी त्याच्या जवळचो बफर तांच्यांनी मायनिंगान टचच करपाक जायना मायन कंपनी हे आमकां जाय ना. पूण बफर बा कितलो आसतलो 50 मिटर एक्चुअली कसो आसा हो टेक्निकली मायन जे डिपार्टमेंट आसा तांच्यांनी आमी हे सगळें कित्याक मागतात तर आमच्या सेफ्टी आमच्या घरां आनी देवळां खातीर सो टेक्निकल टिमीन डिसायड करून आमकां दिवपाक कितलीं आसा अशीं घरां थिंगा सेफ करूंक जाय पळय अशी जर पळयशी जाल्यार लीज एरियेन मुळगांवान आमच्या अरावंड 100 म्हणजे देवळां धाकटी बारीक घरां म्हणून अरावंड 100च्या वयर सुमार आसा मुळगांव एरिया प्लस लांबगांवानूय आसा सो खूब हे लीज एरियेन आसा. पण मायनींग एरियेनचे कितें आमकां वर्बल एश्युरन्स आसा की आमी थंय टच करचे ना पण विश्वास ना न्ही कित्याक फाल्यां हे कंपनी आसा ते कितें आसा तांचो जितलो चड तांकां जो धंदो करपाक गावता चड मायनींग करता ते ताचेर करतले. सो इट इज आमकां सरकारान आमच्या सीएमान कितें सांगलेलें आसा सीएमान एश्युरन्स दिल्ली आसा की आपूण हे काडून तुमकां दिता म्हणून सांग तिशी कळ्ळें मुळगांव लांबगांव आनी शिरगांव. सो यू आर कॉन्फिडंट दॅट एटलीस्ट हें जातलें म्हणून अब्सोल्युटली नाजाल्यार आमी तुमकां तें सांगता जर हें जायना आनी आमच्या जर घरांक आनी देवळांक हें करता जाल्यार आमी ओगी रावचे ना. आमी रावचे ना आमी लोकां बरोबरच रावता. सो वॉर्निंग इज देयर फ्रॉम लोकल्स 100% आनी हांव लोकां बरोबरच रावतलो आनी कशेंच दिवपाचो ना करपाक आमकां कित्याक कशें आसा आमची घरां उद्ध्वस्त करून आमकां हें जाल्लें नाका. आमकां मायनिंगूय जाय धंदोय जाय सगळें आमकां बॅलन्स दवरून जाल्लें जाय. आनीक